सर्वांक म्हजे प्रणाम मोगाच्यानो आज परतून तुमच्या मुखार हांव आयला एका कुटुंबाची कष्टांची परिस्थिती काण घेऊन बेळा फिरगेजेच्या जसिंता लोबो म्हणल्या एका बहिणीची दुरंत कथा। जसिंता आपल्या 18 वर्षा प्रायर दुबळ्या कुटुंबांत ते असले एका मलयाळी क्रिस्तवांकडे ताचे काजार जाल्ले ताका मोन नातल्यारी घरच्यांनी दुबळी कायक लागदोन 18 वर्सांच ताका काजार करतले। 18 वर्सां काजार जाल्ल्या उपरांत हो मनीस अमाल पिवण्याक बली जावन दुसरे मादक द्रव्यांक बली जावन मोस्त या बहिणीक ताणे कष्टिले। अशें आमच्या या काजारी जिवितांत तेगा जाणा चेडवा भुरग्यांचे देणे तांकां फावो जाले। मालगड्या चेडू ओफिलिया आता +1 शिकता, दुसरे भुरगे ओलिविया आता 9th स्टँडर्डान शिकता, तशेंच ग्लोरिया म्हणले 8व्या क्लासींत ते आपले शिकप शिकते आसा। ह्या वेळार हाच्या गोवातावन मेळचे कष्ट सोसूंक जायना अशें 6 वर्सांत 56 घरां भाड्याची तांणी चेंज केली। उपरांत निमाणे आपल्या गोवाक सांडून भुरग्यां खातीर ही येवन आपल्या आवयच्या घर रावली। या जसिंतान कोणाच्या घरा कष्टांनी घराचे काम करून या तेगा भुरग्यांक ताणें वाडयले। उपरांत इल्लीशी जोड उरून आपणाक एक स्वंत घर जाय जे म्हणल्यार आशेन कोल्लंगाना फिरगेजेच्या एका हळ्ळेंत एक 5 सेंस जागो भारी कष्टाने तिने काण गेलो आणि तिका एक आशा असली आपणाक एक घर जाय जे म्हणजे भुरगीं व्हड जातात तेगाय चेडवां भुरगीं हांचो फुडार कितें। बेळाच्या विगारान आमची दुरंत अवस्था पळोवन एका भुरग्याचे शिकपाक ताणें फीज फ्री केल्ले आसा आणि या भुरग्याचे कितेंय इल्लेशे भांगार असले पुरो आडव दवरून आणि या जसिंताचे भांगार कितें काजाराक मेळ्ळे इल्लेशे भांगार पुरो आडव दवरून तशेंच दुसऱ्या संघ संस्थांत मेळ्ळे इल्ले दुडवान घराचे फाउंडेशन तिणें घालें। अशें हे फाउंडेशन घाल्ल्या वेळारच हांच्या कुटुंबांत एक व्हड दुखाची खबर आयली। दुसरे भुरगे 9th स्टँडर्डान शिकचे ओलिविया सडन जावन अस्वस्थ जाले। उपरांत फादर मुल्लार सांत ताचे चेकअप करता आसतना ताका कॅन्सराची पिडा आसा म्हूण आयकून सगळे आपणाचे जिवीत कोसळ्ळे बरी जसिंताक अनुभव जालो आणि जिवितांत कितेंच करूंक जायना म्हणली एक बेजार ती पावली। सबार जाणांकडे मागूंक सांगले, सबार येजाकांचे सबार कितें कितें कोण आसा सगळ्यांकडे तिने मागूंक सांगले। सबार रेतीर मंदिरात ती गेली, देवान तिचे मागणे ऐकले। आता तिका कॅन्सराक किमोथेरपी जाते आसा। हे हांव व्हिडिओ करता आसतना दुसरे किमो जावन आज हांव सकाळी तिका फोन करता आसतना ते किमो जाल्ले 1 हप्तो ते भुरगे कांयच खायना, 1 ग्लास उदक मात्र पियेता, तितले कठीण जावन आसा त्या किमोची ताचे एक सायड इफेक्ट। मोगाच्यानो ह्या कुटुंबाक घेवन पोरस भुरग्यांक घेवन हांगासर स्नेहालयाक आयले। तर कोणेकी सांगले की तूं वच स्नेहालया तुका खंडीत तुज्या दुखांत ती पावतली। म्हाका तिची काणी आयकून निजाकी मस्त बेजार जाले आणि त्या भुरग्याचें तोंड पळयत आसतना कोणाकी दुखांनी आपले दोळे भरतीत तितली मोगाळ भुरगीं ती आणि तशेंच तांकां हांवें धैर्य दिलें भियेनाकात आणि हांगा तावन तिका कितें किमोक जाय ते सगळे वेवस्था हांव करता। आमचे दानी आसात खंडीत ते तुका सोडून घालचे नात। स्नेहालाचे दानी म्हळ्यार ते पवित्र आत्म्यान भरून तांणी दिवचे, आपणाची पोटाची पोड तांणी दिवचे जावन आसात। सबार जाणांक तांणी कुमोक केला, सबार जाणांची कुटुंबां बांदूंक तांणी प्रयत्न केला आणि तांचो पाठिंबो दिला अशें तिका बुजयलें। आणि तिचे सवय आमी त्या कोल्लंगाना तिने कितें जागो काण गेला त्या परिसराक आमी गेल्या। थंयसर येता आसतना कोल्लंगानाचे भुरगेचे उपाध्यक्ष तो एक समाजसेवक रावी हाणें ह्या कुटुंबा विशांत 2 उतरां उलयलो। म्हजें नांव एवजीन रवी कुमार डिसोजा, हांव कोल्लंगाना फिरगेजेचो उपाध्यक्ष। मोगाच्यानो थोड्या तेंपा पयले कोल्लंगाना फिरगेजी एक नवे कुटुंब येता म्हूण आयकताना संतोष भोगलो, पूण कुटुंबाचें चरित्र आयकत आसतना ते संतोष मस्त व्हडा दुखांनी बदलले। कित्याक म्हूण सांगल्यार एक बायल मनीस आपल्या तेगा भुरग्यांक घेवन हांगा घर बांदूंक येताना तेचे लागीं कितें आसलें तें पुरा विकून हांगा फाउंडेशनाचें काम मात्र जालां। आणि तशेंच थंयसर त्या घराचें फाउंडेशन गेलो विल्सन आसलो, तो एक समाजसेवक
तो एक ताणें आमकां मस्त सहकार दिता म्हणून बसयले आणि ते मस्त तरणाटे असले तांचो पुरा सहकार म्हाका बसयला. तशेंच आमी फिरगेच्या विगार बापांक फादर रितेशाक वचून मेळ्ळ्या, तांणी आमकां सहकार बसयला. तशेंच साबार जाणांच्या सहकारान हे घर जाता तितले बेगी आमकां जावंक आसा. कित्याक तांच्या आवयच्या घरांत ते आसात ते एक ल्हानशें घर, तांकांय ते वस्ती करचे बरी ना. आणि ह्या जसिंताक घराचें काम करून सांगात ह्या भुरग्याचे किमोचे जबाबदारी आसा. मोगाच्या न्हू, तांच्या घराचें काम आमी करच्याक, तांच्या कुटुंबाचें दुख आमी पुसच्याक, त्या तरणाटी चेडवां त्या घरांत तांणी वस्ती करूंक आसा. मुखल्या दिसांनी ती व्हड जाताना तांकां फुडार बांदूंक आसा. आमी क्रिस्तांव जावन आसा. आमच्या समाजांत तसली कुटुंबां आसतना आमी कशें आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक शकता ह्या कुटुंबाक आमी पावया. एका भयणीने आदल्या फावटी म्हाका एक आयवज दिल्लो आसा घराक आपणाचे काजाराचे एनिवर्सरी कॅन्सल करून. एका सगळ्या घराक तिने स्पॉन्सर रावले आसा. एकल्यान एका भुरग्याचो कुमगाराचो संभ्रम त्याग करून ताचो आयवज एका घराक दिल्ले आसा. म्हजें नांव जसिंता लोबो. हांव कासरगोड वारेडा बेळापी इगर्जेची. म्हाका तेका चेडो भुरगीं आसात. मलगडे +1 आनी एकले 9th आनी एकले 8th. एक 5 जागो काणून ते एक घर बांदचें म्हणून म्हाका व्हडली आशा आसली. तशें हांवें एक ह्युमॅनिटीचेर म्हाका आदल्या वर्सा एक ल्हान एमावंट म्हाका घर काम स्टार्ट करूं म्हूण सांगून म्हाका एक हेल्प जावन ताणें दिलो. तांतो हांवें एक घराचें एक तेलाचें काम इल्लें स्टार्ट करून मागीर इल्लें रीण पुरो करून तेलाचें काम एक कंप्लीट केलें. आनी मुखार ताचें काम कशें म्हण करून मुखार उरचें म्हूण एक आशा आसली. पूण त्या टायम जाताना कोरोना आयिल्लें आनी म्हाकाय काम नासतना जालें. मागीर तशें जावन मागीर हांव घरांत बाकी जाली. त्या टायमार म्हज्या माज्जे दुयेक 9th शिकचे ताका आतां 2 म्हयने पयलीं ताका कॅन्सर जालें. तशें आतां हे कॅन्सर जाल्ल्या वेळार आनी हांवें काले करचें म्हाका आतां एका कुशीन म्हाका रावूंक घर ना. म्हळ्यार म्हज्या आवयची घरची मस्त दुबळी. तांकां खंयच्याय रितीन म्हाका हेल्प करूंक तांकां जायना. तांकां आतां पंचायतांत एक ल्हान एक घर मेळ्ळो त्या घराचें काम आतां कंप्लीट जावना. मागीर हांव आनी तेका भुरगीं म्हळ्यार थंय रावचें म्हळ्यार ते बारीक कश्ट जावन गेला आमकां. मागीर म्हजो पप्पा तितलो हुशार ना, मागीर मम्मी हुशार ना, मागीर भावान आनी कूल काम करून आमकां घरचें पुरो पळोवचें आसलें. मागीर आतां म्हाका आतां भुरग्यांक इस्कॉल सुरू जाल्यार तांकां हॉस्टेलांत दवरयेत. ताच्या उपरांत परत्यान रजे मेळटना म्हाका आतां आवयचे घराय म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक रावंक तितलें सौकर्य थंय ना. तशें आसतना आतां काले करचें म्हाका आतां म्हजें घर काम मुखार व्हरूंक जायना आनी म्हज्या भुरग्याचें ट्रिटमेंट तें आतां काले करचें म्हणून ताच्या विशयान ती म्हाका व्हडली खंत जावन गेल्या. म्हाका कॅन्सर म्हूण कळ्ळेंत आनी काले करचें म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक कशें पोसचें म्हूण म्हाका अर्थ जायनासतना एक परिस्थिती जावन गेली. करचें काल त्या एक आयकल्लें एक घडये म्हज्या काल आनी आतां आनी मोरचें तें एक वाट म्हणून हांवें चिंतलें. तितलें सयत तितलें म्हाका एक बेजार म्हज्या मनाक जावन गेलें. म्हळ्यार कोणी ना हेल्प करूंक म्हाका एक म्हज्या कुटुंबांची नात. तांणी मस्त दुबळी. मागीर कोणी नात. भुरग्याच्या ऑपरेशनाक बायोप्सी ऑपरेशनाक करूंक पुरा म्हज्या भुरग्यांच्या शिकच्या कॉन्व्हेंटाच्या मल्याळी ती सिस्टर आसात डॉमिनिकान, तांणी पुरो इल्लें हेल्प करून म्हाका तशें हांवें ट्रिटमेंट हें स्टार्ट केल्लें. आतां एक किमो जालें आनी आतां टोटल 100 किमो जाय म्हूण सांगलां. आनी आतां ताचें आतां ट्रिटमेंटाचें हांवें कशें मुखार व्हरचें म्हजें घर कशें करचें म्हूण म्हाका कळना. त्या संदर्भार हांवें स्नेहालया जेवसापाक एक मनावी धाडली आनी तांचे हांवें कॉन्टेक्ट करून म्हजे विशय पुरो तांकां सांगलें. म्हजी परिस्थिती पुरो तांकां अर्थ जावन तांणी सांगलें भियेनाका आमी आसा तुमकां आमच्या दानीत हांव. ताचे उपरांत म्हाका एक आनी व्हड ना म्हाका कशें म्हणी वाचोंक असली एक वाट स्नेहालयातून मेळत म्हणल्यार एका पत्तेनेन हांव आतां रावलां. दया करून तुमी स्नेहालयाच्या सकयल दानींनी म्हजी एक परिस्थिती अर्थ करून काडून म्हाका तुमी कुमो करीजे म्हज्या भुरग्याच्या ट्रिटमेंटाक आनी म्हज्या घराच्या एका कामाक तुमी म्हाका हेल्प करीजे म्हूण तुमचे कडेन हांव विनंती करतां. तुमकां देव सकड आशिर्वादांनी बरो दी म्हणून मागता. ह्या घराक उणे म्हळ्यार एक 8 लाख रुपये आमकां गरज आसा. 8 लाख रुपयांत हांगे सोबीत घर आमी बांदून दिवचें म्हणून आलोचन केल्या. कोणी जाल्यार मरणाचे फोंड बांदचे आसल्यार मरणाच्या फोंडाक स्लॅब घालून 4-5 लाख रुपये खर्च करचे आसल्यार तो त्याग करा आनी ह्या घराच्या स्लॅबाक कुमक करा. ह्या घराच्या भितर जिवंत 4 जीव आसात. ह्या घराच्या स्लॅबाच्या भितर ह्या कोण सरल्यात की तांच्या खातीर मागची
चार जण आसात खंडीत जावन तांच्या खातीर ती मागतली. या कोणा सुद्धा संभ्रम, या कोणाक जरा सॅक्रिफिस या घरा करूंक आसा, खंडीत त्या देवाच्या पवित्रात्म्याक दिवचे जावन आसा. तर जेसिंता म्हणले घराचे वडील तशेंच तेगाय भुरगीं मस्त मागण्याची जावन आसात. ते सांगा ते हात धरून ती मागतना आमकां मस्त खुशी जाता. या घरा कुमो करा मोगाच्यान, या घराच्या बांदपाच्या कुमकेक दयेकरून सहकार दिया. हांच्या एज्युकेशनाक आमी कुमक करया. ह्या भयणीच्या कॅन्सराच्या पिडेक आमी कुमक करया. खंडीत तुम्ही म्हजे समय रावतल्यात. आमी एक सांगाती क्रिस्ती एक कुटुंब बांदून हाडया. आमच्या समाजांत असली कुटुंबां आसा जाल्यार खंडीत आमी ओगे रावूं नजो. आमी सर्गींच्या राजांत दिरवी पुंजयतली भुरगीं जावया. सर्गींच्या राजांत एक दीस बापाक आमी मुखामुखी पळयत आसतना हे सर देवाक महिमा दितात. ही सर बरी कामां केल्ली आनी कोणे बरे कामांत तांणी असो प्रतिफळ जडला, ती सोम्या मुखार तुमकां महिमा दितात. मोगाच्यानो या कोविड संदर्भार घरांचे काम पोंताक पावूंक दानी मुखांतर फावो केल्या तुमकां हांव आभारी जावन आसा आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच या मुखल्याक आमच्या मिसांव कामाक तुमचो आदार हांव मागतां. सर्वस्पर देवाची विस्तार आशिर्वादा तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या संपत्तीचेर, तुमच्या भलायकेचेर, तुमच्या हर एक कामांचेर, तुमच्या पयणाचेर स्वामी जेजू क्रिस्ताची विस्तार आशिर्वाद हांव मागतां. म्हणून ही 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं.